हेलो नी दो नाम गो पाउस खूब पडटा न्हू गो हय आयच्यो खबरो आयकल्या म्हाका हांवें लायटू ना न्हू गो म्हाका पळोवंकूय मेळना आतां इल्लें इल्लें करून पळोवन तुका तुज्या खातीर खबरी काडल्या हांवें आयक आयज चडश्यो हें डिस्कशनां मुगो ड्रग्साचेर एक्सायजाचेर जाली हय सोऱ्याचें डिपार्टमेंट गो हय हय न्ही विरेश बोरकारान बरो मुद्दो काडलो बरो जो काडलो तो तेणें विचारलें तुमचे कडेन ड्रग्साचें पळय आपणें मागलेलें ड्रग्स खंय आसा म्हणून डिपार्टमेंटान तेका कितें सांगलां की जशें ट्युरिजम येता पळय त्या त्या जाग्यार ते आसतात म्हणून उत्तर दिलें म्हणजे तेणें कितें विचारलें की आसा जाल्यार हॉटस्पॉट खंयचे काय म्हणून जालें घुसपलें दोतोरूय घुसपलो हय आनी बेजार जालो तें हांचें नांव घेवं नाका म्हणलो हेजें गो हॉस्पिटलाचें तेणें सांगलें रिपोर्ट वाचून गो बरी झगडी सगळ्यांनी तेका हय हय युरियाले मांव मागीर आमचो वेंजी बाबा बरें तापले तेंचे जाणा मुगो वेंजी तर सरळ सांगलें तुमगेले हे गॅमलिंगाक आनी ड्रग्साक लागून तेवटेंचे भुरगे सगळे घरांनी कितें आसा नासा तें व्हरोन व्हरोन इकता म्हणून आनी आवय बापाय मारता म्हणून असल्यांनी आमचें गोंय फुडें पावपाचें आहा गो आनी कितें तर हय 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 तेणें सांगलें कितें तुमकां जर जाय जाल्यार आपूण प्रूफ हाडून दिता म्हणून प्रूफ हाडून दिता म्हटलें पळय आनी तें विचारता गो आल्टोनानूय विचारलें वेंजीनूय विचारलें तुमकां तुमचे ते पी आय आहा तेंकां सस्पेंड करता काय म्हणून आपूण प्रूफ दिता म्हणून खोपींनी खोपींनी चलता म्हणून सांगलें चलता तें खरें न्हू गो आमच्या थंय सुद्दां आसा हें पुलिसांक खबर आसल्या शिवाय जाता गो आनी तें म्हणटा मागीर हात आमचे वयर पर्यंत पावले आतां खंय खंय पावल्या म्हूण कळना हय आनी तितले भोंवन तूं जाणा हो मायकल काका कितें म्हणटा मोडको बिडको आपय तो लिगल करा म्हणटा म्हणजे गोवोरमेंटाक फायदो जावंक हय गो पूण गोवोरमेंटाक फायदो जाता म्हणून कितेंय करप आतां हेंच पळय मुगो एक्सायजाक लागून हय एक्सायजाचे कितलेशे 3,000 काय 4,000 कोटी खंय येयले अभिमानान सांगता ते कोटी येयले म्हणून पूण जाणा हॉस्पिटलांनी आमच्या बांबोळे हजारांनी लोक सोऱ्याक लागून मरता आनी कितें तर दारा दारांनी हेंच्यांनी पळय होलसेलां उगडयल्या मुगो बारां उगडूंक जायना होलसेलां दारा दारांनी घरा घरांनी म्हणटा तशें हय आनी तितून तो कोण तरी पेडणेचो सापडलो पळय तेजेर FIR जावना म्हणून कार्लोस बाबानूय विचारलें आनी कितें तर आयज चडसो बोवाळ मुगो तेजेरूच जालो हय आनी हय आनी आमचें कितें म्हणणें की हे आमदार मंत्री 4-5 वर्सांचे 10 वर्सांचे पूण ऑफिसर आसा पुलीस आसा 60-60 वर्सां जालीं थंय पडल्या मुगो आमचे पगार घेता आनी हे मात्तूय हांकां खबर ना म्हणजे हे लुटूंक पडले अशें जालें ना तें आनी कितें तर हय आनी दुसरी गजाल जाली मुगो केदार आसा पळय पर्वतांचो सालिगांवचो तेणें विचारलें थंय ग्रीन पार्का कडेन गिरी उद फ्लड येता तें कारण कितें काय म्हणून मागीर WRD मिनिस्टर सांगता की पूल बांदला न्ही म्हणटा धाकटीं धाकटीं पायपां घातल्या आतां हीं पायपां चेंज करा म्हणून तेन्ना लोक सांगताले तेन्ना हेंचे कान फुटलेले आनी कितें तर कितें गो आतां पुलूय सुरू जालो आतां कितें पूल मोडटले अशें करून लुटा अंदू पयला आतां कितें कुडण्या भितर पावलां म्हणजे तुमी चिता आनी कितें तर हय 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 आनी त्या मदीं बोवाळ कितें जालें हांगचें नार्वेचें देवूळ कळटा खंय मुगो PWD बांदलेलें रोकडें म्हणजे देवांक सुद्दां सोडिना असलें जालां मुगो आयज हय हय हां इतल्यान बरी गजाल कितें जालें की आयज येतलो फाल्यां येतलो पावन पावना म्हणटा पळय तशी आयज जातली फाल्यां जातली मायनींग सुरू जायना म्हणटा पळय दोतोरान लास्ट सांगलें नोव्हेंबरान करता म्हणून आतां हय करता जाल्यार पळया तें हय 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 म्हणटकीर ह्यो गजाली जाल्यो गो ड्रग्साचेर जाल्यो आनी हेजेरूच सगळ्यो जाल्यो तापातापी बरी जाले पूण बरें उरलेलें सगळें आयदां हय आयज मुगो विधानसभेन ओपोजिशन आसा ना अशें दिसना सणसणीत जालें सामकें तें हय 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 सगळें बरें उलयलें ओके बरें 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 बाय आं गूड नायट फाल्यां मेळया